नमस्कार, हांव राजदीप नायक येवकार तुमकां आमच्या लास्ट एपिसोडाक जस्ट अ थॉट एक विचार शो प्रेजेंटेड बाय जॉयविन फर्नांडीस. Waking Run, Joyvin, Rajdeep presenting to you just a thought. करिया पासा पास दिसरात विचारांचो येला व्हडलो पावस मातसो भिजतू आयज मातसो जातू आयज तुजो विचार तूं मांडी नाका मात फकांगा केल्यार तुका डायरेक्शन पास जस्ट थॉट म्हणून आतां धर तूं हात हे पळय राजदीप जॉयविन दाखोवन दिता त्या विचारांची तूं पेटोय वाट जस्ट थॉट दर्या देगेर सांचे भोया मरे जस्ट थॉट हालीं नुस्तें सामकें म्हारग जालें जस्ट थॉट सरकार म्हाजो तुजो कोणाचो रे जस्ट थॉट इतलीं वर्सां आमी कितें केलें जस्ट थॉट आमी गोंयकार इतले पिशेन उरे जस्ट थॉट म्हाका दाखय नाका बोट खरें कितें कितें फोट विचार भायर काड आतां फकत उलोवन दाखय सॉट जस्ट थॉट गोंयकारान फियर नॉट उलोवंक सॉट घाल तूं कोट मार तूं मोत टायम आमचो आसा पळय हो पळय होत तुकल गाडी फुडें आतां करुया मोगाची बातां आय शुअर कितें तरी जाता जावं ती सावळी जावं तें वोत जस्ट थॉट. इश्टानो, आमचो हो एपिसोड हांव आनी जॉयविन त्या सगळ्या माय पायचेर आवय बापायचेर डेडिकेट करता, कारण हो आमी एपिसोड तुमकां ओपला. हांवें म्हज्या आवय बापायक सांगून दवरला, तुमकां मोग जाय, तुमकां सूख जाय तें हांव तुमी जिते आसतना दितलो. एकदां तुमी गेल्या उपरांत मागीर जर तुमी अपेक्षा करच्या 12 दीस किंवा वर्ष श्राद्ध कोणाक तरी रावोवपाचो हें हांव कांयच करचो ना, कारण मागीर तें कोणाक तुमी जिती आसतना तुमकां जी सुखां जाय त्यो दितलो. आनी म्हाका दिसता खंयच्या मनशाक जेन्ना जितो आसता तेन्ना ती सुखां दिवची. तो मेल्या उपरांत व्हडले व्हडले एडी दिवन मागीर शो ऑफ करून उपेग कितें. सकाळच्यान कांयच खावंक ना तुवें. कांयच नाका दिसता. पाय आमकां सोडून गेलो. कितलो मोग करी म्हजो पाय. सांबाळून घे. मागून डॉक्टर उपाय जाय ते बाय मरण जालें खंय न्हू सकाळीं मरणाक येवंक पावकूच ना. कांयच नाही सो. बरें बाबाक विश करता. जॉनी, माझ्या पेपराच्या ऑफिसान वच आनी पायचो व्हडलो फोटो घाल फूल पेज. सकाळाक म्हजें नांव घाल. तूं भियेना काय बाबा, तें सगळें हांव पळयतां. आनी मातशें जाता जाल्यार पायच्या फोनाचेर बरो क्वॉलिटीचो मोबायल घालो म्हजो पाय. वा, कितें भुरगो न्ही. आवय बापूय मेल्या उपरांत पेपराचेर एड, मागीर तेज्या फोनारेचेर मार्बल. हेची गरज आसा आसत घडये, कारण तें ताजें ताज्या फिलिंगा कडेन आमी कितें उलयतले. पूण हो भुरगो इतलो मोग करता आवय बापूय मेल्या उपरांत. तुमी जस्ट इमेजीन करा, आवय बापूय जिती आशिल्ली पळय तेन्ना तो कितलो मोग केला आसतलो तेणें. मुद्दम तेच्या पास्टान वचून पळोवया तेणें कितले मोग केला तो. आमकां कितें तरी शिकोवन मेळटली. बाबा आवाज कसलो. कोण आनी कोण तुजो पाय. सुसेग पिड्ड्यार गेला हाणें. आश्रमान सोडून आयलो, थंयसून पडून आयला. असोच भोंवता रस्त्यार नांव पेड्यार करून घायला आमचें. कितें करचें पडटलें.
बाबा म्हाका तुमचेशी रावन दियात रे, म्हाका कांयच नाका. हांव उगीच कोण शाकून बसतलो, तुमकां त्रास दितना रे बाबा. अरे तुका कसो भितर घेवन तुका वास मागता मरे. मरोनय वचना हो दादलो. बरेले मनीस मरोन वेतात पूण हाचो देव उगडासूय करिना. बाबा अशें म्हणो नाका रे पुता. तूं ल्हान आसलो तेन्ना हांवें आनी मांय तुका कितलो मोग दिवन वाडयलो. आतां मांय मरोन गेली रे बाबा. उरला तो फकत हांवूच. आनी हांव नोको आमचें कितें चुकलां तें हें अशें जावन. अरे ही तियात्रांची डायलॉगां बंद कर आनी आमकां सुसेग दी. खंय वेतलो रे बाबा हांव. खंय वेतलो. म्हाका भूक लागता तेन्ना हांव दुसऱ्याच्या घरा वेता रे बाबा. दितात रे ती म्हाका. कोण ना म्हणिना रे बाबा. मागीर हांगा कितें व्हरोंक येता? म्हाका तुमचें कांयच नाका गो बाय. पूण एकूच नजर घालूंक येता गो बाय. हांव म्हज्या पुताचें. कितें थर्ड क्लास मनीस हो. खरें म्हटल्यार आमचो आवय बापूय, आमचे माय पाय ही आमची संपत्ती. आनी ही संपत्ती जाचे कडेन आसा पळय ते लक्की. असे कितलेशेच लोक आसतले जे काळजांतल्यान आपल्या आवय बापायक पुजतात, मानतात, तांची सेवा करतात. आमी जशे जशे व्हडले जाता तशे तशे आमचे आवय बापूय जाणटे जाता आनी आमकां संद आसा आमी तांकां मोग दिवपाची. पूण हे खुबशे लोकांक कळना, समजना. समजता ते लक्की. आवय बापाक आनी कांय नाका. मेले उपरांत व्हडलो फोंडारो, भांगराची काशाव नाका. तांकां जाय तो फक्त जितो आसतना मोग. आवय बापाक इतलेंच विचारलें बरो, माय तूं जेवली, तुवें खाल्लां, तुवें वखद घेतलें. तिची जर काळजी घेतली आवयची जावं बापायची तितलेंच पुरो जाता तांकां. आनी सुखान ती तुका आशिर्वाद दिवन हो संवसार सोडपाक शकता. पूण हें आमी चिंतता केन्ना? चिंतपाक जाय. इश्टानो, आमी तुमचो निरोप घेता. लक्षांत दवरया, आवय बापूय जितो आसतना तांकां मोग दिवया, तेंचे कडेन मोग घेवया. जाल्यारूच आमचो आवय बापूय आमकां आशिर्वाद दितले आनी सुखान ह्या संवसारांत जगतले आनी वयतना आमकां आशिर्वाद दितले. इश्टानो, तुमकां सांगलेल्या प्रमाण हो आमचो निमाणो एपिसोड ह्या सिजनांतलो. पूण आमी येतले, तुमच्या मोगान येतले, तुमकां विचार करपाक लावपाक येतले. हांव आनी जॉयबीन तुमकां विचार करपाक जस्ट थॉट घेवन दुसऱ्या सिजनाक. तो मेरेन तुमी मोग करा आमचेर, आमी मोग करता तुमचेर. सगळ्यांक देव बरें करूं. जॉयबीन आनी राजदीप म्हणटा देव बरें करूं.